हायवेचें जें काम चल्लां, त्या हायवेच्या कामाक लागून हो जो सर्कल आशिल्लो तो टोटली डेडली जाल्लो. ट्राफीक इतलें रश आशिल्लें, येवपाक वचपाक सगळ्यांक त्रास जातालो. सो आयज जे ऑथॉरिटीन केलां, जें प्रोविजन केलां येवपाक वचपाक आनी हांगा स्पीड ब्रेकर जे घालून दिला, तांकां लागून तांचे thanks. आमचो लोकल पंच जिमबाब आनी आमचे सोशल एक्टिविटीस्ट आनी हे इनिशिएटीव घेवन हें सगळें केलां म्हणून तांचे thank you. पयलीं म्हजें नांव जीम. हांव पांच मेंबर ऑफ वेलसांव चोरशी पंचायत आनी हो वॉर्ड मुगे लागत म्हाका. आनी जायते लोकांनी म्हाका ग्रिवन्सीस सांगिल्ली, आमकां ह्या वतान ट्रॅफिका मातशे जायते त्रास जाता म्हणून. आनी खरेंच हांवें म्हणजे खूब दोळ्यांनी चोयलें म्हणटा, तेन्नाय हांवें चोयलें, लोकांक जायती डिफिकल्टी जाताली आनी क्रॉसींग जावपाक जायते प्रॉब्लेम जाताले आनी जायते जाणांकूय एक्सिडेंट बी, मायनर एक्सिडेंट बी जावपाक लागले. तेन्ना हांवें म्हज्या डॅडी हांवें एप्रोच जालो आनी डॅडी सांगलें, अशें अशें हिंगा एक हें प्रॉब्लेम जाता. डॅडीन तबाबतब आमचे ट्रॅफीक सेला एका बाब आल्बिटो ताका एप्रोच जायन, तेमी नॅशनल हायवे एप्रोच जायन, ताबडतोब विथीन वन डे हे मी टेंपररी हे आमकां वन वे येवपाची तें ट्रॅफीक आनी सायड स्पीड ब्रेकर्स हें दिवन तेणी आतां एक स्पीड हें लिमीट हें बंद जावपाचें मातशें प्रयत्न केलें आनी लोकांक मातशें फ्लो ऑफ ट्रॅफीक जावपाची सोंपी काय मेळ्ळें. देखून हांव काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा आमचे एमएलएकूय, तेगे आमकां बरो आदार दिलो, आनी आमच्या ट्रॅफीक सेलाक आनी नॅशनल हायवे, कित्याक ताबडतोब ह्या उतरां तेमी सांगलो उपरांत तेमी रोखडे हें आमकां लोकांक जे प्रॉब्लेम जाताले तो मुद्दो मातशें सुटावो करून दिलो. कित्याक न्हू, आज आमी एका तेका ब्लेम करून फायद ना, कित्याक आज एज आमी इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटीव आमचेंय काम लोकांक न्हू, हेजे आमच्या डिपार्टमेंटाक, कन्सर्न डिपार्टमेंटाक नदरे हाडपाक आनी ती काम करून घेवपाक आमचें काम. देखून आज हें आमचें कितें एक दाखलो आमकां लोकां तेमच्या मुखार गायलें, तेमी आमकां रोखडें ताबडतोब करून दिलें, देखून हांव तेंचो उपकारी. आनी लोकां कडेन मागता, आमची गाडी बी चलयता तेन्ना मातशें हिंगा काम चलता तें आमी अंडरस्टँड जायन, मातशें सुसागात आनी बरे भाशेन चलोवन हें आमी केसले वायट दिसा कोणा जावपाक आनी संदी घेवन हांव चडान चड काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा आमची एनएच ऑथॉरिटी आनी तशेंच आमचो ट्रेफीक सेल पीआय रॉड्रिक्स, तेजे उपकार मागता, कित्याक हिंगा हें घायल्लें आहा, स्पीड ब्रेकर घायल्लो. हो आखो स्ट्रेच इतलो डेंजर जाल्लो आहलो, इतले लायफ्स हिंगा गेल्ले आहा. आनी हांव चड आनी चड आम क्रॉसींग जाता तेन्ना न्हू क्रॉस जावपा पासून मेळना आनी कितले तरणाटे हिंगा न्हू ताचो जीव वगडावलेलो आसा. सो हांव काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. तेमी एकाच उतरान हिंगा रिक्वेस्ट करून आमच्या जिमान, आमच्या पंचान रिक्वेस्ट करून हांव तुमकां स्पीड ब्रेकर घायला. हाजीर जाले सगळे की हिंगा एक स्पीड ब्रेकर घायला आनी जे स्पीड ब्रेकराची सारकी गरज आसलो आमकां आनी तो स्पीड ब्रेकर घालपाक आमकां आदार केला की आमगे पंचान की जीम आनी तेचो रोकोजी सर, तेणें खूब वावर करून हो स्पीड ब्रेकर आमकां पडला, कित्याक हिंगा भरपूर त्रास जाताले क्रॉसिंगा आनी मेजर एक्सिडेंट जावपाक शकताले. ते प्रमाणे हिंगा स्पीड ब्रेकराक गरज आसलेली आनी ते इनिशिएट घेयलें आमगे जीम पंचान आनी तो स्पीड ब्रेकर हिंग घायला. तेका लागून हांव आमगे पंचा तशें रोकोजी सरा thank you म्हणटा की ते खूब वावर करताय हिंगा लोकांक. तशें एक आज म्हाका चड व्हडली खुशालकाय, जेन्ना आज तुमी पळयलो कितलें डेंजर सिट्युएशन आहलें आनी हिंगा लोक आमकां सांगताले की बाबा हिंगा मनीस मेलो म्हणून हें कोतले काय म्हूण. आनी जेन्ना एज अ सोशल वर्कर म्हूण म्हाका वेलसांव मानताय आनी म्हगेलो चेडो पंच आहा त्या वॉर्डाचो, सो ताका जायत जाण सांगपा लागले, आतां म्हाका कोणा जाल्यार कितें करपा तें. पूण हांवें ताबडतोब पीआय फोन मारलो एक 2 दीस पयलो ऑल्बिटो रॉड्रिगीसाक, आमचो वास्को पीआय आहा ताका, आनी ताका सांगलें की सर, हिंगा लोकांक जायते प्रॉब्लेम जाता, सो मातशें हिंगा कितें उलोवपाक तूं म्हाका मेळटलो, कितें करपाक जाता जाल्यार. मागीर तो म्हणपाक लागलो, तूं खंय आहा? हांवें म्हणलें, हांव वास्को वयता वयता कुटाडे. तो 10 मिनटां दी म्हणपाक लागलो, कोण येता दी माटाको आहा थिंगा ट्राफीक मॅनेज करून. 10 मिनटां भितर तो हिंग येयलो आनी ताका हांवें दाखयलें हे सगळे प्रॉब्लेम जाता. आनी तेणें न्हू सकाळीं सांजे 4 अंक हायवे ऑथॉरिटीक हाडले आनी तेणें तांकां सांगलें हें टेंपररी बंद करया. हांव काळजांतल्यान उपकारी पी I Albert रोड्रिगीसाचो की ऑन the spot तेणें हें टेंपररी बंद केलें. जी दाखयली खंयच्या वचपाची पोस्ट ह्या बोर्ड मारले. हें केन्ना जावंक ना कोणा कडेन की हांव तेजो उपकारी ट्राफीक पुलिसेचो की तेणी कोणाचो जीव वचना फुडें हो स्टेप घेयले. दुसरें, काल हांव चोयलो की तेणी स्पीड ब्रेकर घायले. म्हाका एकलो म्हणपा लागलो, फोन केलो, आरे स्पीड ब्रेकर घायले ते वयल्यान जंप जालो. सी, लोकां बरें केल्या लोक रोटा, वायटूय केल्या लोक रोटा. सो ताबडतोब तेणी राती ताका वायट पेंट मारलो. सो आज मुगे गांवचो लोक जायतो येयलो देव बरो कर म्हणपाक आनी सांगपाक त्या आमच्या पंचाक की तुवें ताबडतोब एक्शन घेयलें. सो हांव काळजांतल्यान देव बरो कर म्हणटा. मिडिया आज संडे हॉलिडे पासून जावन तुमी आज येयले आनी हो दाखयली तुमी. सो ट्राफीक पुलिसेक हांव काळजांतल्यान देव बरो कर म्हणटा. दुसरें, हायवे ऑथॉरिटी की तेणी एक्सेप्ट केलें हें हें तेंचो प्रपोजल आनी हें कोन्न दिलें. तेच भाशेन हांव आमचे एमएलएकूय काळजांतल्यान देव बरो कर म्हणटा की ताकाय आमी हें सांगलेलें की थिंग सकल एक्सिडंट जाल्ले ते भाशेन कितें जास्त म्हूण कितें तरी करया. आनी हिंगा आमच्या देवान आज ब्लेसिंगान तें जालें. आनी हांव चोयतालो आज काल बिट्स पिलांनी दोग एक एक्सिडंट जावन एकलो मेलो आनी एकलो सिरियस आहा म्हण हांवें आतां तुमच्या न्युजा वयल्यान चोयला. सो देखून आमी एज अ सोशल वर्कर आमच्यान कितें करपाक जाता, सगळें गोवोरमेंट करतलो, सगळें ट्राफीक पुलीस करतले हेजेर रायले जाल्यार न्हू जायना. सो आमचो एक सोशल वर्कर म्हूण एज ए म्हज्यान कितें करपाक जाता, सो तें हांव करपाक आज मुखार सरलो. आनी हांवें आज तांकां हांव काय वता तांकां आमी आज उदक दिलां की आनी तांकां सांगलां की जेन्ना तुमी ट्राफिकाक पुलीस दवरताय, सो ह्या हॉटेलां येयाय, उदक व्हराय, पयशे दिनाकाय, आमी पयशे आमी फारीक करतले. कित्याक आमी तांकां सेवा दिवपाक जाय, कित्याक ते वता काम करताय, लोकांचे उतराय घेताय. सो हेका लागून हांव बरें करूं, कित्याक तुमी आमचे